बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मत्तेवस सुवांजलावसवर 20 आणि 8 वोळ. मॅथ्यू 20 वर्स 28. मनुष्य पुती हेरांक आपल्या सेवे साकरेक लावंक न्हय, बगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी समेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीवस दिवंक म्हणून आयला. वैमगचनो आयच्या ह्या नव्या दिसा सुनवराचो दीस आमी आचरण करचें फेस्त सान जाकोब वर्तो आपोस्तोल आनी रक्त साक्षाचें. आमचे खातीर जीव दिल्लो समय ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हजार जाता आनी ताच्या मोगा खातीर जीव दिल्लो सान जाकोब वर्तो तसो आपोस्तोल ताचे बराबर आमी मेळोन आमच्या समयाक आज मेळया. ताका नमान करया, ताका आराधन करया. गवया आमी गीत A6 पेज 22. नमान तुका देवा बापा. नमान तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवता, सर्गा संसारार रास करतेल्या, महिमा तुका येरसनारा. नमान तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवता, सर्गा संसारा रास करतेल्या, महिमा तुका येरसनारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसाल्या दैवीक शब्दा, संसाराक उजवाड हाडनायिल्ल्या, अर्गां तुका सडवोन दारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसाल्या दैवीक शब्दा, संसाराक उजवाड हाडनायिल्ल्या, अर्गां तुका सडवोन दारा. अर्गां धनिया, अर्गां सोमिया. होगळाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळबोन सता, मनशाक नवे रूप दितेल्या, स्तुती तुका कुरपे बोंता. होगळाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळबोन सता, मनशाक नवे रूप दितेल्या, स्तुती तुका कुरपे बोंता. स्तुती महिमा स्तुती समया, स्तुती धनिया, स्तुती स्तुती महिमा, स्तुती धनिया. स्तुती समयाक आराधन करूया. हालेलुया हालेलुया. सगळ्या मनान काळजा. हालेलुया. आमचे खातीर जीव दिल्लो समय. हालेलुया. उड्या रूपाकार ग्रस्त जरास समय. हालेलुया हालेलुया.
आराधन मान आणि महिमा आम्ही देऊया. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन मान आणि महिमा तुका. हालेलुया हालेलुया. तू आमचं सगळी सडवून आमची कधी संसारीय मोनीसा आमची लोय गुडसार आपलो जीव तुवें दिलोय. तुझ्या शिसान रमदान तुवें वेचले. सांजा कबूरतो सुमियात का apostol आणि रक्त साक्षी तुवें केलोय. तुका सावरदान तुका सामान आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा आमची खातीर करो सजर आसो. तू ह्या उड्या रुपाकाल जर आसा आमची सवय आसा. तुका आमी आराधन करता वळखता मान करता. हालेलुया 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 हालेलुया. सान जाकोब व्हरतो जेजूचो अपुस्तोल आनी रक्त साक्षी. ताचो धाकटो भाव जुआंव दोगी इवांजेलिस्ट वा जुआंव वांजेलिस्ट जावन आसा. सान जाकोब ताणें एक पत्र बरयलां. दोगी मसली पक्षे जावन आसले. बारी यशस्वी मसली पक्षे ते पागी जावन आसले. जेबेदेवाचे पूत तांची आवय सलोमे एक दीस जेजू चडशी येवन विनंती करूंक लागली. एकल्याक उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक बसोवंक. जेजूच्या आवय आंवकार मरयेची बहीण म्हणटात तिका. देखून जेजूचे मौशे पूत ते जावन आसले. तांकां गडगड्याचे पूत म्हणून नांव दवरलां. सान पेद्रू जाकोब आनी जुआंव हे तेग बावट बरवोसो आनी मोग हाचे सांकेतीक ते जावन आसा. एक सिंबल ऑफ फेथ होप अँड लव आमी म्हणटा. आनी हांकां जेजून शिसां पैकी अपुस्तलां पैकी विशेश स्थान दिल्लें. पेद्रू सुवें जाकोब आनी जुआंवक जेजून 3 पोटी ताच्या जिविताच्या महत्वाच्या घडीतांनी हांकां ताणें आपोवन व्हेल्लें. एक जेजू रुपांतर जातना आनी एक जायराच्या दुवेक जिवंत करतना आनी एक गेत्सेमनी मळ्यांत मागतना. एक डिबोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. सान जाकोब व्हरतो अपोस्तल आनी रक्त साक्षी. ताचे दही सुमयान कितें केलें आज जेजू तसो सुमी उड्या रुपाकाल जरा आसो. जाका आमी आज आराधन करता. ताचे समोर आमी आयल्या ताची स्तुती करता. आमचे थंय तो करता. आमकां ताची कृपा दिता. आमचे थंय तो आसा वस्ती करता. तो व्हरतो देव जावन आसा. खरी एकल्यान थंय ताका लागीं सरतल्यान थंय ताका आराधन मान ताका स्तुती करतल्यान थंय ताची कृपा तो परगट करता. असे सुमयाक आमी अर्गां दिवया. सान जाकोब व्हरते संगी मेळोवन ते सुमयाक अर्गां दिवन व्हरते आमच्या देवाक सगळ्या मनान काळजान अर्गां दिवया. गावया आमी गीत B51 पेज 62 व्हरतो आमचो देव ताका नावाडया. ताळयो पडून संतोषान आमी गावया. व्हरतो आमचो देव ताका नावाडुया. व्हरतो आमचो देव ताका महिमा दिवया. व्हरतो आमचो देव ताका वाखणुया. ताका वाखणुया. व्हरतो आमचो देव महिमा दिवया. ताका महिमा दिव्या. व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया. व्हरतो आमचो देव ताका अर्गां दिवया. व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया. व्हरतो आमचो देव ताका अर्गां दिवया. वय निरंतरी सुमया आमच्या देवाक आमच्या राया
तो व्हरतो सरपदवेदा समय संतांनी तो जियेदा ताणें सामका रचल्यान पोसला आनी सांबाळला चलोवन व्हेला आज पर्यंत तो विश्वासी जाला तुका महिमा दिवया तुजे देव संतोष पावया उल्हास आज सांजा खबर ते समय मेळोन तुजी स्तुती करया रचणार तो सर्ग संवसाराचो बापय तो आम्हा सर्वांचो मोकळताय सगळ्या रचनांचो घेताय तूं आमकां गोपान रचणार तो सर्ग संवसाराचो बापय तूं आम्हा सर्वांचो मोकळताय सगळ्या रचनांचो घेताय तूं आमकां गोपान व्हरतो आमचो देव ताका वाकणुया व्हरतो आमचो देव महिमा दिव्या व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया व्हरतो देवा व्हरतो आमचो देव कर गांदिव्या कितलो ताणें आमचो मोग केला तो करुणून सहसा आसून तसो मोग सस्नीक मोग तो आमचे थंय खळीत करता परगडता सांजाकोब व्हरतो आपोस्तोल आनी रक्त साक्षातायेन ताणें खळीत केली ताची महिमा आनी ताची पदवी तसो आमचे थंय तो परगडता दाखयता आमचे खातीर जीव दिल्लो समय आमकां बचाव केलो आमची सडवण केलो आजून आमचे थंय तो करता विश्वासी देव देवा कर गांदिव्या स्तुती करया तुवें मोग केलोय तुज्या पुताक संवसाराक धाडलोय म्हजे पासत कुर्सार तूं मेलोय म्हाका पातकांतलो नितळ केलोय कितलो म्हजो तुवें मोग केलोय तुज्या पुताक संवसाराक धाडलोय म्हजे पासत कुर्सार मेलोय म्हाका पातकांतलो नितळ केलोय व्हरतो आमचो देव तुका वाकणुया व्हरतो आमचो देव तुका महिमा दिव्या ताका महिमा दिव्या व्हरतो आमचो देव ताची स्तुती गावया व्हरतो देव आमचो देव ताका गांदिव्या हालेलुया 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 स्तुती करूया हालेलुया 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 व्हरतो देवा सर पदवीधरा आमचे खातीर आपल्या पुताक दान आमची सडवण केल्या आमकां रचलेलो पोसलेलो सांबाळलेलो दी आमचे सवय सदां काळा तुका स्तुती तुका महिमा फावो हरी एका दिसा हरी एका घडये लॉर्ड वी थँक यू प्रेज ग्लोरिफाय जे कितें तुवें केलां हांवें तें सगळें वळखून सांजाको व्हरतो आपोस्तोल रक्त साक्षी ताका तुवें विंचलोय ताका तुवें व्हरतो आपोस्तोल तुवें केलोय ताका रक्त साक्ष जावन सम्या फावो केलें ताचे थंय तुजी महिमा तुवें परगडली आज आमचे थंय तूं आसाय आमचे थंय जियेताय वस्ती करताय आमचे थंय तुजी कृपा तुजी पदवी तुजी महिमा तूं परगडताय वी थँक यू प्रेज ग्लोरिफाय यू हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू जीसस थँक यू फादर थँक यू होली स्पिरिट हालेलुया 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 वैमगाळ भावना आनी भयणीनो आयच्या वंजलान मतेवस वंजला वस्वर 20 आनी 8 वळ मॅथ्यू चॅप्टर 20:20-28 आमी आयकता जेबेदेवाच्या पुतांची आवय चाकोब आनी जुआंवची आवय सालोमे एक प्रत्येक विनंती घेवन जेजू सरशी येता एकल्याक उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक बसोवंक जेजू कडेन विनंती करता पूण जेजू तांकां एक सवाल करता जेजूचें सवाल भोव सोंपतें
तांचे कडेन जेजू विचारता, हांव पियोंक वेता ती काल्स तुमी पियोंक शकतात वे? आनी ते जाप दितात, सकता म्हणटात. आनी जेजू तांकां सांगता, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें. म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें. आनी आमी जाणाव आज जाकोब ओर्तो अपोस्तोल रक्त साक्षी जाची परब आमी करता. 6 पैकी अपोस्तोलां पैकी जेजू मेल्या उपरांत थोड्याच तेंपान तोय मेलो. ताका मार्तीर मारलो, ताचें शीस कापलें. राय हेरोद अग्रिप्पा पयल्यान ताका मार्तीर मारलें. आनी जेजू बरीस वा जेजूक तो एक रक्त साक्षी जालो. जेजून पियेल्ली काल्स तो पियेलो. तर मगचनो आज तो अपोस्तोल सांत जाकोब ओर्तो आमकां एक देख जावन आसा, आमकां एक आदर्श. जमरो चावेन अशें येवन ताका विचारलें, पूण उपरांत तांकां कळ्ळें जेजूचो पटलाव करूंक सलीस ना. जेजूचो खरेपणी पटलाव करतल्यांक मोरोंक आसा. मोरोंक आसा न्हय केवल आमी रगत व्हरोन, बगार आमकां हर एका दिसा मरचें गरज आसा. आमी आज रगत व्हरोन मात्र रक्त साक्षी जावन मात्र जेजूचो पटलाव करूंक न्हय, बगार आमी म्हणटा ड्राय मार्टरडम. दिसान दीस आज आमी आराधन करीत जाल्यार, आज आमी स्तुती करीत जाल्यार, आज आमी आमचे हात उबारीत जाल्यार, आज आमी ताळयो पडीत जाल्यार, आज आमी कितेंय जेजू खातीर करीत जाल्यार आमी मोरोंका. जांबरो आमचो स्वार्थ, जांबरो आमचेंच वा आमची सुकुशी, जांबरो कितेंय आस आमकां अडखळ हाडटा. जांबरो आमची पिडा, जांबरो आमची खंत, जांबरो आमचे कश्ट, जांबरो आमचे तत्वार आमी आमचे विशीं तस चिंतून आसा. आज आमचेरच थोडे बडी आमची दिश्ट आसता, जेजूचेर ना. आनी हो सैतान दुस्मान आमी म्हणटा जो सगळ्या मनशाकुळाक आडवटेक वरचो आमकां जेजूतान पयस करता, ह्या देवाच्या मोगातान पयस करता. आमकां करूंक सोदना, आमी स्तुती करूंक सोदना, आमी मागोंक सोदना. आमकां म्हणटा पुरो जालें, पुरो तुका पुरो जाला न्ही दे. वा तुका कितेंय आस जायना, तुका पिडा आसा, खंत आसा, वचनाका. आज जेजू ना, दुबाव घालता, आज सो बावडटा आमचो उणो करता, आमकां आळशी करता सबार फुडें. आनी अशें आमी बांदपासाक येता मोगाळ भवानी बेने. तर आज जाकोब आमकां एक आदर्श न्हय केवल आमी रगत व्हरोन ब्लड मार्टिडम, बगार आमी ड्राय मार्टिडम म्हणटा वायट वा ड्राय मार्टिडम. आमच्याच संगतींक संवसाराक आमी मरा जाय. चड आनी चड आमी मरतना जेजू आमचें थंय जिवंत जाता. जेजून आमकां जोडून दिल्लें जिवीत आमचें जाता, एक आत्मीक जिवीत आमचें जाता, संवसारी न्हय. एक आत्मीक जिवीत आमचें जायचें आमची दिश्ट जेजूचेर आसा जाय. आनी जेजू आमकां कृपा दिता. जाकोब ओर्त्याक ताणें दिली, हर एक रक्त साक्षाक देवाची कृपा लाभली. आज तुका आनी म्हाका तो दिता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आमचे खातीर जीव दिल्लो सुमी आसा. खुर्सार आपणाची सेवा हेरांनी सेवा करी जमना इल्लो न्हय, बगार आपणाचो जीवच हेरां खातीर आनी हेरांची सेवा साकरी करूंक हांव आयिल्लो म्हणटा जेजू. आज सची पटलांव धरा, आमी आमकां समर्पण करया. आज कितें आमकां अडखळ हाडटा सगळें जेजूक दिवया. ताच्या हातांत पांयां तळा आमी घालया, ताच्या कुडसामळांत आमी रावया. आज जेजू खातीर आमी कितें मनी करी जाय. आज ह्या संवसारांत आसतना आमी जेजू खातीर, ताच्या रासा खातीर आमकांच आमी जायत्यो संगतींक मोरा जाय. सगळें जेजूक दिवया आमकां, आमची कुटुंबां, आमची मोगाची मनशां. आज कितें ह्या संवसारांत जाता सगळें पेटोवया. भियोवचें नाका, खंत करची नाका. जेजूचेर आमची दिश्ट आसा. ताणें आमचे खातीर जीव दिला, रगत वरयलां. तो कुर्सार मेलो मात्र न्ही, पुनर्जीवन जालो, जैत येवन जालो. ताच्या जैतांत आमी वांटेली. तर आज ह्या भावार्थान आमी मागया, समर्पण करून घेवया आमी गीत E54 पेज 139, तुज्यो रक्ताच्यो सरी.
तुझो रक्ताच्यो सरी कल्वारी खुर्सावेरी पातकाच्या कोंडांत हसलेल्या म्हाका दोन्ही तळ संपून करी तुझ्या रक्ताच्यो सरी हलवारी खुर्सा वेरी पातकाच्या कोंडांत हसलेल्या म्हाका दोन्ही तळ संपून करी तुझ्यो रक्ताच्यो सरी वय आमकां समय दिव्यांची कितें आमकां अडकळाडता सगळ्या समयाक समर्पी जावं आमचीं पातकां आमची अस्कतकाय आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्या मनशां जे कोणें आमचे कडेन आज मागणें विचारलां मागता म्हूण बसयलां सगळां जेसूक ताच्या मोगा कृपे ते रक्ताच्यो सरी ताणें वळयल्यो ताच्या रगाय वरवीं आमी बरीं जाल्या ताणें आमकां सुडका दिल्या आज ताणें आमकां जैत सोण दिलां तें जैत आमचें शकना खातीर आज मागता हांव तांचें जातलें भावार्थान मागीं आमच्या दिश्ट समयाचेर आसूं ताच्या खुर्साचेर आसूं ताच्या बलिदानाचेर आसूं तो आमचे खातीर जीव दिल्लो आपल्या इश्टां बसो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणून खुरीस वेंगलोलो आमकां बचाव केल्लो आज आमचे खातीर सकड तो करता ताच्या सडवणेन आमी वांटेली ताच्या जैतान वांटेली ते जैत आमचें जावं आमी मागया पाताक मुझे सर्वत वाडत गेले तुझी कृपा सडत सडत गेली म्हज्या पातकां खातीर तूं खुर्सार मेलोय तुजेर पडलेल्या केसे वरवीं म्हाका जिवीत तुवें दिलें ना फावो म्हाका पवित्र रक्तान तुज्या तारण म्हाका लाभयलें तुझ्यो रक्ताच्यो सरी कल्वारी खुर्सावेरी पातकाच्या कोंडांत हसलेल्या म्हाका दोन्ही तळ संपून करी तुझ्यो रक्ताच्यो सरी वय मगाण भवानी मागया बहिणी आमी मागया तें रगत आमोली रगत जेसून वरयलें आमचे खातीर एकच एक तेंबो सोडीन आसा त्या कडवळांत हांव वावलें आनी मानें रगत आनी उदार अशें आमचेर आमी मागतना कुटुंबाचेर आमचे जागे आमचीं घरां आनी सकट जेजूच्या रक्तान नितळ करूंक आमी मागया आज आमचें बिझनस आमचो वावर आमचें पैन सकट आज कसलेय कश्ट तत्वार आमचें जावं जेजूच्या रक्ताक मिकोवन सकत ना ब्लड विल हील us ब्लड विल set us free रगत आमकां संरक्षण दिता कसलेय वायट सैतानाच्यो ते कुतंत्र आमचेर जैत व्हरूंक ताका जायना जेजून जैत व्हेला तो सैतानाक ताणें ताचीं कामां ताणें सगळीं ताणें काडल्यान नाश केल्यान कुरसा ह्या सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागया लेट्स डिक्लेअर पीस शांती समाधान आसचे खातीर मागया विविध राष्ट्रां फुडारी जेचे आमली रगत आमी मागया तांची तांणी बरें करूंक वायट सगळें साडूंक आमच्या देशांत जायते चलोन आसा चळवळ चलता भुरगीं युवसना कितलीं आज कश्टदार कामाना आज जायते खोटेपण विचारलां आमी मागोंक ना आमचे दोनी हात उबारया तांचे खातीर त्या भुरग्यां खातीर त्या युवसना खातीर संवसारा खातीर त्या राष्ट्रां खातीर फुडाऱ्यां खातीर आमी मागसय म्हूण देवाची खुशी जावन आसा देवाची येवजण जावन आसा थक्कड आनी बचाव जायसा कोणेंच नास जावन नजो आज समेस्तां सोडा समे कड्या हर एकला सो तांकां समर्पण कर मागया देवाचें रास खुशी योजना जारी जावं समयान दिल्लें तें बलिदान ताचो सॅक्रिफायस व्यर्थ जायना आसा त्या सॅक्रिफायसाक मोल आसा त्या सॅक्रिफायसान ताणें आमकां सोडयलां
शांती समाधान स्थापन केलां. चडवण आमकां जोड दिल्या, पथकां बक्षिल्या, पिडा शिडा काडल्या. Let's declare all that healing, peace, deliverance in the name of Jesus. आणि आम्ही मागया. तुझ्या घायांनी रगत थेंबे थेंबे वाळता, संसार कुरपेसो सागर उक्तो करता. आमोली तुझे रगत मुझे खातीर वारेले, तुझ्या पवित्र बलिदानान सर्गीदार उगडले. देवानी मनशामुदे राजी संधान केले. अगणित तुझी दैविक कृपा, तुझो रक्ताच्यो सरी कलवारी कुर्सावेरी, कलवारी कुर्सावेरी. पातकाच्या कोणाला असलेल्या म्हाका, पातकाच्या कोणात हसलेल्या म्हाका, दोन्ही तळ संपून करी. वैसम्या तुझे रगत, तुझो रक्ताच्यो सरी. दोन्ही हात उबारया, स्तुती करया. हालेलुया हालेलुया. आमचे गदे सुमेस कुटुंबा गदे हरिये गळ सते समाज आम्ही बडे दसनाव संसार राष्ट्र विविध जना फुडारी आमचे भुरगीं युवसना आसता सगळे वायट आसा, सगळे सुम्या बंदी सावन तुझ्या नांवान तुझ्या रक्तान आमकां धुवन काड. सुम्या बलिदान आमकां सोडयलां, ती सोडोवची कृपा वाडय. आमच्या घरांनी जाग्यांनी समेसांच्या गळसांनी वळ. सर तत्वार सरदरचे बांदपास बंदड्यो सगळ्यो सांकल्यो तुटो. तुझे रास खुशी योजना जारी जावं समय आमकां चड आनी चड तुजी कृपा आमचे थंय वाडो आनी तुका महिमा दिवन तुका वळखोंक मेसांक फावो कर समय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Declare in your name Jesus peace. Declare healing and blessings in your name, deliverance and anointing in your name. In the name of Jesus you be blessed, healed and delivered, sanctified, set free and be blessed in the mighty way, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. समयाच्या नावान आज प्रत्येक तरान आमी मागतासतना आमी उडास करया. ह्या मंदिरा खातीर आमी मागी हांगाच रायिल्ली विविध त्या सवां गरजो आसा सगळ्यो समयाक ह्या घडी आमी भेटोवन दिवया. आमी प्रत्येक तरान आज उडास करता सल्म दिवस आचरण करची. रैनर मेंडोन्सा, उडुपी टाउन, जेसन डिसोसा, पेरमनूर, 75th birthday, Santan Mendonça, Mudarangadi, Sian, Christopher Braganza, Wakola, तशेंच सिप्रियन सिक्वेरा कुर्ला हांकां जल्माची शुभाशय. देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागतासतना प्रत्येक अर्गांची तेसवां ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा मियार, मरियमाच्या मजत मुखार म्हणल्यार सर बेसांवां खातीर, विक्टोरिया डिसोजा, मरियमाच्या मनाक फॉर द स्पीडी रिकवरी, फ्लाविया रिशा पिंटो, रियाना आर क्रासा, तशेंच रिक्सन बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. प्रत्येक तेसवां Andrea Sequeira, good health and special intention, Kangnadi town. Eric Lobo, for guidance and grace in being led to a holy and suitable wife, but a life partner Melcha for Christian marriage. Preeti D'Souza, Santuni town, tacha mana mukan vinate mukan magta, tanche loan पैसे दिल्ले पाठी मेळचे खातीर बेगीनच तादी राजा खातीर मागता. तशेंच बरी भलाय की एंथनी डिसिल्वा खातीर तशे खातीर आमी मागया. ताचे समेस भार ते सवान हांगासर मागणी आयिल्ली आसात. सगळीं समयाक आमी भेटोवया. एक देवदीन जाल्ल्यान सुडास काडया. नाजारियो पिरेरा, वार्सा, गोवा, सिरिल डिसोजा ताने, शिवन पिरेरा आनी आम्ब्रोस पिरेरा, पुलगतल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पीटर, पुलगतल्या आत्म्या खातीर रेखा, दुबय, देवदीन चार्ल्स डिसोजा, लॉरेंस अल्मेडा, Berchoy Joseph Katinjian Kuwait, Antoinette Joseph Katinjian Kuwait, George D'Souza Mulki, Santanani Severin Fernandez Mulki, John Francis D'Souza, Devadin Dennis D'Souza, तशेंच सरलेल्या सरत्म्या खातीर रायना एम सल्डाना. तांचे सवय आमची ते सवां प्रत्येक तर आमी मागया. आयचो दीस शनिवार आसो हांगासर विशेष रितीर चलून आसा.
मलगड्यां खातीर प्रत्येक तरान मलगड्यां खातीर विशेष तरान एखादी सर्जरी तिर सवय आमी हांगासर मागता फॉर ऑल सिनियर सिटीजन्स एंड एल्डरली आनी तशेंच मुखल्या हप्त्यांत आमकां विशेष रितीर आसा आबा फादर बापाची रितीर जुलय 30 तारीख येता तशें ऑगस्टाच्या 2 तारीख सकाळीं आयतारा सकाळीं ब्रेकफास्टा पर्यंत 8 वऱ्यां पर्यंत ही रितीर आसतली. ह्या दिसांनी हांगासर विशेष भलायकेची रितीर चलता 100 वयर लोक आसा आमी तांचे खातीर सुमयाची कृपा आनी जायशी भलायकी सुमय सांग लाभचे खातीर विशेष तरान मागया. आमची ते सवां भेटोवन सुमयाचें बेसांव ह्या घडये आमी सुवन घेवया. हांव हांगा येताना म्हजे माथ्यारी मस्तू ओजे आसले. हांव डेवेलाच्या हातार आसली. म्हाका सॅक्रेमेंटाचे आराधन जाताना म्हाका जेजूत म्हजे मुखार पाद्र वाल्टीचे थ्रूतान म्हजे मुखार आयलो. जेजूत म्हाका ओलोक करूंक एक रियलायजेशन केलें. म्हाका सेकेंड म्हाका म्हजे जेजू म्हाका कशें बक्षिता तशेंच म्हाका म्हजे दुश्मनाक म्हजे मन दुखयले मनशाक बक्षूंक म्हाका शिकयलें हांगा आनी म्हाका धैर्य आयलें. हांव राती लायफान इतले जनाचे मुखार मायकान उलोवं ना बट आज हांव फर्स्ट टायम म्हजे लायफान अशें उलोवन आसा. नाजाल्यार ल्हान आसतना मायकान उलयतना म्हजो फेवरेट पाद्र आज बिशप जावन आसा तो रावून आसलो बट आज हांव एकलीच हांगा धैर्यान उलोवन आसा. तेय म्हाका वेरी गुड. मागीर प्रोटेक्शनय म्हाका हांव रुमान लायफान एकलेंत केदारला न्हिदूं ना. म्हाका जायना हांव एकलेंत हांव रावना अशें राती. दिसाक खंय आसल्यार हांव एकलेंत रावता बट राती म्हाका लायफान एकलेंत रावना. सो हांवें एक दीस कशी मॅनेज केलें देवा लागीं धैर्य दिसान हें केलें. मागीर मोरी माईंत म्हजे फिलोमिना आंटीचे रुपान येवन म्हाका तिचे रुमान जागो दिवन म्हाका धैर्य दिलें आनी बरी न्हीद दिली. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. अडोर यू जीसस. ग्लोरिफाय जीसस. हालेलुया. सिन्नातान म्हाका डिलिव्हरन्स दिला. थँक्यू सो मच. गीत नंबर A5 A5. भक्ती नूर बेंतू काना वर्ताव सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिने तमच्या तुझ्या विची देण्याक सोम्या किते पाटी आमी दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू क्रिस्त दय मुझे मोगाळ भावनो आनी बहिणीनो, आज आमी सान जाकोब धर्मदूत आनी रक्त साक्षी जेजूचो अपुस्तोल ताची परब आमी आचरण करता. आयच्या दिसा एगडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. हो अपुस्तोल आमकां एक देख जावन सोमी दिता. जेजू खातीर जीव दिल्लो आमकांय आमचे एक कश्ट तत्वार आमकां ल्हान ल्हान कश्ट आमच्या जिवितान मेळचे आमी सोसूंक आनी ते सोडवणेचे बेसांवाचे जावन बदलूंक सुम्याची कृपा भगवान जाकोब धर्मदूता मुखांतर आमी मागया. सभार पोवडी आमच्या कश्टांत
आमकां ल्हान व्हड कस येतना आमच्या जिवितांत कुटुंबांत आमी पुरपुरल्या सुरसुरल्या सबार पोटी देवाचे रस आमी दुबाव केला शीण उसारला चोर आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण वळखून सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसने आमी मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्या बगसने दिवच्या तुका बापान धाडला सुम्या काकुळकर सुमिया काकुळकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर आमचे पसोत विनाती कक्षाक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय सुम्या काकुळकर सुमिया काकुळकर सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा गुणसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सुम्या देवा देवाची शिळये तूं संसाराचे पाप काडताय आमची काकुळट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर पदवीधरा ससनाच्या देवा आपल्या रक्ताची मोल घालून जेजूक साक्षी दिवंक तुझ्या धर्मदुतां भितरलो पयलो भगिवन जाकोबाक तुवें विसलोय ताचे साक्षे वरवीं लजे आनी भिरांती विनय भावार्थ परगट उसारूंक आमकांय धैर्य मेळो आनी ताचे विनवणेन सगळी पवित्र सभा शांतीन आनी सवस्थायेन तुजी साकरी करूं आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या आयकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. सा पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचा. भावा भयणीनो असलीं उतरां वर्ती पदवी आमचे तावन न्हय बागार देवा तावन येता म्हूण दाखोवच्या खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता. हर एक तरान आमी कश्टाताव तरी आमी कंगाल जायना. वाट कळनासतना अंधकारान संपडताव तरी निराशेन बुडाना. आमी दगदणी भोगताव तरी एकसुरे सांडून घाल्ले तसले जावंक ना. जायते फावटी आमी दंडीक शेवटताव तरी मरना. जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वावयता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमच्या जिणयेच्या हर एक दिसा जेजूपाचो मरणाचे रिस्केंत आमकांच आमी सोण सोडटा. तशें म्हळ्यार आमचे थंय मरण आपलें काम करीत आसा आनी आमचे थंय जिवीत आपलें काम करीत आसा.
हांवें सतमानलें देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा त्या प्रमाणें भावार्थाचें देणें आसून आमी सतमानतांव देखून आमी उलयतांव. आनी जेजूक जिवांत उठयलेलो तोच देव आमकांय जेजू सवें जिवांत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सद्रे हुजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. पळया, हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां. अशें देवाचे कुरपेचो शिवर चड आनी चड मनशाचेर देंवताना देवाच्या महिमेक अर्गास्तुती अदीक अदीक सडटली. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. रडण्या रुदनांनी वमतात तीं गितां गायनांनी करतलीं लुवणी. रडण्या रुदनांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. सियोनाच्या सुबामपण सर्वेस्परान पुनर्स्थापीत करचे वेळी आमकां तें एक सोंपणशें दिसलें. तेन्ना संतोशान हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमचे जिबेर केल्लीं एक सारकीं उल्हासाचीं गितां. श्लोक. रडण्या रुदनांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. कसलीं विचित्रां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात अशें उद्गारलीं अन्य जनांगां. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर केल्यां महात्कार्यां देखून संतोशान भरल्यान आमचीं काळजां. श्लोक. रडण्या रुदनांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. सर्वेस्परा नेगेबान उदकाचे व्हळ नव्यान वळटात तशें आमच्या सुबामपण आमकां फाटीं हाड. रडण्या रुदनांनी वमतात तीं गितां गायनांनी करतलीं लुवणी. श्लोक. रडण्या रुदनांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. बी वंपूंक दुकान गेल्लो तो गोवाच्यो पेंड्यो हातीन घेवन येतलो फाटीं संतोशान गितां गावन. श्लोक. रडण्या रुदनांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. हांवें तुमकां विंचून काडल्यान तुमी भायर सन वचून फळ उरचे तसलें फळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यान. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. तवळ सेबे देवाच्या पुताची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू चर्ची आयली आनी ताच्या पांयां पडून एक उपकार मागी लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राज्यांत ह्या म्हज्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच न्हिना. हांव पियोवंक वेतां ती काल्स तुमी पियोवंक शकतात वे. ते म्हणाले, आमी सकतांव. तोळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोणा पासत म्हज्या बापान ते जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर 10 जणी आयकून ह्या दोग भावांचेर रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सगळ्यांक सरशी आपोवंक सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताका लोकां कडसून धरतात म्हणून तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापती हेरांक आपल्या सेवा साकरेक लावंक न्हय, मगर आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी समेज तांचे सोडवणे पासत आपलो जीवच दिवंक म्हणून आयला. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताचे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सांजाको बोरतो धर्मदूत रक्त साक्षी ताची परब कितें संदेश आयच्या वाचपान सोमी आमकां दिता. हांवें नियाळचे प्रकारे
आमी देवा सुवेक वळोवन आसतना आमकां मेळचे कश्ट व्यर्थ जायना. देवू आमची मागणी मात्र न्ही आमचे कश्ट कान घेता आनी ते कश्ट कान घेवन आमी ताका दिल्यार ते कान घेवन आमच्या बऱ्याक प्रश्न करता. हाच्या पयल्या वचपान सांग पावल पळया जेजूचो विशयच मोग केल्लो. पयल्यान ताका वळख नासली जेजूची, पूण उपरांत मोग नाचो म्हणटा कसले कश्ट. पूण आमी कंगाल जायना, पूण आमी निराशी जायना, डिप्रेशनाक वचना. कित्याक आमी जाणा आमचे थंय मरण आसा, काम करन आसा, पूण तुमचे थंय जिवीत तुमकां मेळटा. आनी आपोस्तोल शीस जेजूचे पेटला उद्दार जावन देवाचें उतर प्रसार करचें सुलाभ ना. ताका त्याग, साक्रिफीस, कश्ट पुराक कान घेवन वचोंगा. आनी हे सगळे कान घेवन देव बऱ्याक प्रश्न करता. आनी ते आज आयच्या वांचलांत ती आमकां आयकूंक मेळ्ळें. ताची विनवणी दुसरीच तारली. जेजू म्हणटा तुमी कितें मागतात तें तुमी नेनात. दाव्याक उजव्याक तें बसोवचें तें म्हजें काम न्ही, तें बापान कोणाक निर्मिलां तांकां, पूण तुमी काल्स पिवंक तयार आसात. आनी ते म्हणाले वय. आनी पयलो मार्तीर शिसां पैकी अपोस्तलां पैकी जाकोब आनी हेर रागान पेटले. तांची आशा जावन आसली जांबरो आमकांय उजव्याक दाव्याक बसोवचे, प्रायम मिनिस्टर, फायनान्स मिनिस्टर जायचे, संवसारी चिंता. पूण ते सगळें देगेक दवरून आत्मीक जिवीत दुसरेंच म्हाका भवानी मेळ. आनी ह्या खातीर कश्ट काडूंक त्याग, साक्रिफीस, सुमयाचो पटलाव करूंक एकच वाट खुरीस. खुर्सा विनय सुमयाचो पटलाव करूंक जायना. एक घडीभर आमच्या दोळे धांप्या आज आमकां कृपा जाय. हर एक ल्हान व्हड कश्ट व्यर्थ जायना जावच्या, ते बेसांवांचे जावच्या. स्वामी आमकां कृपा दिवं. सगळीं ह्या बलिदानांत उण्या आनी वायना सवय आमी भेटोवया. आमेन. गीत नंबर C8. काणी काढू सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या. आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. गोवा उंडो दाका सोरो गुर्तामच्या कश्ट वावरासो. स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धनिया, पवित कर वावरामसो. काणी काढू सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या. आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदुदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या अदभाग सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा सुमयान जेजून आपल्या कश्टा मरणाची काल सगळ्या धर्मदुतां भितर भगवंत जाकोबाक पयलें पियोवंक दिली. त्याच सुमयान आमचे खातीर घेतिल्ल्या रक्त स्नानाचो उडास काडून हें पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सगळीं आमचीं पातकां धुवन काड आनी तुज्या पुताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक आमकांय बळ दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमचीं काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवन सगळ्या मनशांक परगड करच्याक तुवें ती धर्मदुतांच्या बुन्यादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान
निरंतरी आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबरां संगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povit dळbaraso सर्वेस परतून सगाने संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सगी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओम सगी तुका जय जय. ओम सगी तुका जय जय. बापा करूस पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून इंदिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान सत्संगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे मोगसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासांव. आनी जेजूची कूड रगत सर्तल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या साखी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. परत जिवनपणाचो बरोस करून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी आज विशेष करून सांजाको वरतो तशेंच सर कळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एक पोनांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सांजाको वोड तो अपुस्तल आनी रक्त साक्षी जालो जेसूको आज आमचे कश्ट सगळे सुम्याक समर्पण करून सुमी ते बेसांवाचे जावन बदलो म्हणून ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज सामकें येवं. तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बक्षिता. तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां दाळेन पडोवं दिनाका. वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विज्ञान वरांतली आमकां निवार. दयगुण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सुवर्ण राज्य जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान तरकतल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकंदांतली वाटय दरा सुवळकी पदवे आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समया जेजू क्रिस्ता तुमचे दम दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिवन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. समयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे आसूं. एकमेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सम जेजू क्रिस्त आमचे खातीर जीव दिल्लो आमी ताचे खातीर जियोंक फावो करता. देवाची शिळी संसाराचें पाप करता ती शिळेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी समयांत वेदनचे म्हाका फावो ना तुमच्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची. गीत नंबर D77 D77. राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या दनिया जिविताकान भुंड्या रूपा दी तूं मोगाळ सोमिया. तारोब जाऊन मोगान येऊन जिवी म्हाका दिता कुरपे झरीन भरता जिवी सुफळ करता. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा तुझ्या धर्मदूताची परब संभ्रमून ह्या दिनवासनेच्या बलिदानान आमी वांटो घेतला. भगवान जाकोबा भशेन ह्या संवसारान जेजूच्या पोवण्याक पाळो दिवन आनी ताच्या कश्टाचे कालसिंतले पियोवन सर्गार जेजूच्या महिमेचे वांटेली आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसुनयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत नंबर P9. भाग्यवान जाकोबा आमचे तुझी दिश्का देवाक आनंद महिमा दिवून जीव तूं फावो. भाग्यवान जाकोबा आमचे तुझी दिश्का देवाक आनंद महिमा दिवून जीव तूं फावो. शमन गामन वावरून विशेवाशे ना जावं क्रिस्ता सेवेन जोरूं ताची वडवी गाजो. भाग्यवान जाकोबा आमचे तुझी दिश्का देवाक आनंद महिमा दिवून जीव तूं फावो कर. मोगाळ पुता सोबे हांव मोरी आशिर्वाद दिव आमकां
घेवन कुसाचे करुवे निरमका आमचे देवा आमचे दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.